मगाळ बाबा बहिणांनो, आज 9 नोव्हेंबर 2020 आज इग्रोस माता डेडिकेशन ऑफ लॅटरन बसलिका बसलिका या इगोजीचे समर्पणाचो दीस आमी आज संभ्रमताव हे फेस्त आमी संभ्रमताव. बसलिका हे व्हडली इगोज रोमा शारांत आसा आनी सगळ्या इगोजींची आवय कशी माता कशी तिका आमी परगोडटाव. जयसर भाग्यन पाप साहेब आनी हेर ताचे वांगडी रावून देवाचो वावूर परगोटणेचो वावूर शार्ती पावयतात. आनी ह्या इगोजीचे आयज समर्पणाचे फेस्त कोत्ता आसतना आमी सगळ्या इगोजी पासत मागुया जी ह्या इगोजीच्या खाला येतात आनी एकवटाची इगोज बांदून हाडटात. मगाळ बाबा बयनानू आयच्या शुभवर्त मनान आमी आयकोता जेसू देव मंदिरांत जेरुसलेमाच्या देव मंदिरांत भितर सोदता आनी पळयता थंयसर एक बाजार कसो चलतालो. जायते लोक जायती वस्तू घेताली आनी विकताली आनी देवाचें घर एक बाजारपेठ कशी केलोली. जेसू रागा बरी जाता आनी ताका सगळ्यांक भायर दांवडायता. मगाळ बाबा बयनानू इगोचे बद्दल ओ इगोजीच्या सुवाते बद्दल असलेलो मोग जेजू दाखयता. इगोज जावन आसा देवाचे मागण्याचे घर ओ देवाचे घर. जयसर सगळीं येवन आमी मागणे करता ह्या मागण्याच्या घरांत कितें वायट चलता ते आमी पळोवंक गरजेचे. कितले आमी इगोजी भितर सरल्या उपरांत दिमे रावून साक्रामेंतान आसलेल्या जेजूक नोमान करता. घोडेक इगोजी भितर सोदतना आल्मेत लावन आमी आमकांच पवित्र करताव गाय. दिमे रावन मागणे करताव गाय. आनी जो संभ्रम इगोजी भितर चलता मागण्याचो देवस्पनाचो तातूंत आमी कितली भक्तीन आनी देवस्पनान वांटो घेताव जावं गायनान वांटो घेवन देवाक महिमा दिताव मिसाच्या बलिदानान वांटो घेवन देवाचे उतर आयकूंक आमी आयती जाताव. शर्मावा वरवीं आमकां देवाचें उतर देव परगोडटा आनी सुडसुडायन आमकां पावयता हें आमी चीत दिवन आयकताव गाय. आनी आयकल्या उपरांत आमचें तशें अनुकरून आमच्या जिवितांत आमी करताव गाय. हे सगळे प्रश्न आमी आमकांच विचारूंक गरजेचे. घडयेक इगोजीचो वावर आसा आमची इगोजी जायती पोरणी आसात जावं जायती आनीक सुदारणेची गरज आसा. एकवटान येवन आमी सगळी वांटो घेताव गाय. आमचो सहकार्य आमी दाखयताय गाय. हें सगळें आमी आयज आमकां विचारूंक गरजेचें. मोगाळ भाव भयणांनो, पयले सुवातेर आमी आमच्या भावार्थाचें देव मंदीर बांदूंक जाय. कित्याक आमची कूड जावन आसा आचिरपण पवित्रोत्म्याचें. ही जावन आसा देव मंदीर पवित्रोत्म्याचें. हें आमी भावार्थान बांदून हाडुया. दुसरे सुवातेर आमच्या इगोजींक बरें मागण्याचें घर करूंक आमी आदार दिवया. आनी भक्तीन वांटो घेवन मिसा बलिदानान जावं हेर धार्मीक संभ्रमणेन आमी फुडें सरुया. आनी आमचो बाबार्थ खोलावंक प्रयत्न करुया. मोगाळ इश्टानो, इगोज आमकां चड मोगाची. ह्या इगोजी पासत आमी मागुया. आमी सगळीं जिवी फातर जिवी इगोज देवाची हें आमी मानून घेवया. आनी आमच्या सगळ्या बऱ्या कामाक देवाचो आदार आयज आमी मागुया. ताकाच महिमा आनी वाखांनी सासनांच्या सासनांक आमेन जेजलो.